The residents of Ponda have expressed concern due to the ongoing sewage works that causes trouble to them. The residents said that there was mess created on the roads and in front of their shops due to the draining of the sewers. They said that the work was going on since many months and had created nuisance on the roads. This also created dust pollution and traffic jams on the roads. They claimed that none of the authorities were acting on this issue. However, Chief Officer Navnath Naik of the Ponda Municipality said that he had directed sewage department's engineer to clear up the mess. He also said that they were instructed to stop the work by May 15th and start with the restoration work. दुकानाकडे सगळे जी दुकानं आसात थंय सगळी ही माती भरलेली आसा आणि हाका आतां जबाबदार कोण हे आमकां कांय ताजे हे उत्तर ना. हे आतां कोणी सॉल्व करपाचो प्रॉब्लेम हे करोवपाचे. आनी आतां तुमी कितें करतली? हाजे आतां कोणाक हे सांगपाचे? एक वेळ मुन्सिपाल्टी सांगपाचे नाल्यार फायर स्टेशन. आतां क्लीन करपा जाय न्ही. आतां सगळे भरला माती हांगा. आतां शॉपकीपर्सांनी तुमी कितें ठरयलां? आतां कितें मुन्सिपाल्टी वचून कंप्लेन करपाची, सांगपाची जो कोण हांगा वॉर्ड मेंबर आसा ताका सांगपाचें आनी हें क्लीन करून घेवपाचें. पोणेचे सेवरेजेचें काम करपाक लागल्यात 3 वर्सां सुमार जावपा आयल्यात. सगळे रस्ते ब्लॉक जावन पडल्यात, सगळे रस्त्यांनी माती जाल्या, सगळे रस्त्यांनी चिखल जाला आनी हाजेर एक्शन घेवपी कोणूच ना. कॉन्ट्रेक्टराक कोण विचारना, ताका कोण जापी विचारना आनी सगळे ट्राफीक पोणेचे जाम जावन पडल्यात. फोंड्याक सगळो धुल्ल जावन पडला आनी जे हेल्थाक सारकी माल पोंडा हें पोल्युशन जावन पडला ह्या सेवरेज सिस्टमीक लागून. हाजेर आतां एक्शन हांगा लोकशाही आसा काय ना, हांगा एडमिनिस्ट्रेशन आसा काय ना, हांगा MLA आसा काय ना, हांगा पालकमंत्री आसा काय ना, हो एक प्रश्न मोठो आमकां फोंडेकारांक तयार जाल्ले कडेन आसा. तेन्ना हाजेर कोण एक्शन घेता हें आमकां जायना. तर आमी सगळे फोंडेकार मुखार सरून हाजेर एक तर फोंडा रेबो आयला तो खंयच्यान आयला. हो रेबो आपले थंय ड्रेन आवट करतात सेवरेजाची हें आसा ती टाकी आसा ती आनी ते ड्रेन आवट करून ते सगळें उदक गटरांत गेलां आनी हो गटर इथे ब्लॉक जाला. हे ब्लॉक जावन सगळें उदक भायर पडलां रस्त्याच्या आनी ते सगळें शॉपाचे मुखार गेल्ले कडेन आसा. टोटल तें काम चालू आसा आनी तांचे ते खड्डे मारता तें उदक जें मेळटा तें ताणें रस्त्यार सोडल्या कारणान ते सगळी माती सगळी वयर येवन ती रस्त्यार आयिल्ली आसा. सो आमी सिवरेज डिपार्टमेंटाचे इंजिनियराक प्रदीप गावडे आहा ताका ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा ते सगळें बंद कर म्हणून रस्त्यार सोडपाचें. तें रस्त्यार जो सोडटा आनी रस्तो सगळो धुवन काड म्हणून प्लस हांवें आमचे वर्करांक सांगलां, सुपरवायझराक सांगलां की तें वचा आनी तें गटर थंयचे क्लीन करून दी म्हणून. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.